देवाचे उतर ह्या नियाल माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजूच्या शिकवणेंत लोकांक आपले जिवीत बदलूंक उत्तेजन दिलें. ताची शिकवण आपल्या जिवितांतल्यान दाखोवंक जायत्या शिसांक कठीण लागलें. जायत्या वेळार आमी दुसऱ्याचें आयकून घेनाव. आयकलें जाल्यार आमच्या जिविताचो बदल करचो पडटलो म्हूण भियेताव. जेजू आयच्या वाचपान कोणाचोच अपमान करूंक सोदना, पूण खरें कितें तें सांगूंक सोदता. सारकें कितें तें आयकूंक नाका तांकां सोत एक कोडूक वखद जाता. अशें आमच्या जिवितानूय घडटा जायत. वो आमी सांत पेद्रू सारके जेजू बरोबर रावूंक सोदता. सोम्या, कोणा लागीं म्हूण आमी वचूं? तुजे कडेन तर सासणाचें जिवीत आसा. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, बरवाशान राव.